विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पेडणेच्या लोकांक दळभद्री म्हणपी पेडणेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान लोकांची जाहीर माफी मागची अशी मागणी पेडणेकारांनी केल्या. पेडणेकारांक आपणें केन्नाच वायट उतरां दिवंक ना असो खुलासो उपजिल्लोधिकारी अजीत पंचवाडकारान केला. ह्या कथीत वक्तव्या वेल्यान पेडणे वाद जाल्लो. पेडणेचे उपजिल्लोधिकारी अजीत पंचवाडकार आनी पेडणेच्या पत्रकारां मदीं सद्या वाद निर्माण जाला. पंचवाडकारान पेडणेकाराक दळभद्री म्हळें असो दावो कांय पत्रकारांनी केला. त्या खातीर पंचवाडकारान माफी मागची अशी मागणी करपी एक निवेदन उपजिल्लोधिकाऱ्याक भेटयला. एक ज्येष्ठ पत्रकार प्रकाश तळावणेकर हेंच्या कडेन बातचीत करता आसतना, हेंच्या कडेन चर्चा करता आसतना ऑनरेबल डेप्युटी कलेक्टर पेडणेचे श्री अजीत पंचवाडकर हेंच्यांनी पेडणे वासियाक उद्देशून दळभद्री असो शब्द वापरलो आनी तो दळभद्री शब्दा बरोबरच तेंच्यांनी पेडण्यांतले लोकांक बंगल्यांत व्हरपाक येवपाची इच्छा ना, तांकां खोपीनच रावपाची इच्छा आसा असो तेंच्यांनी चर्चेंतल्यान शब्द वापरले. पेडणेच्या लोकांक उद्देशून आपणे कसलेच वायट शब्द वापरूंक ना अशें स्पश्टीकरण उपजिल्लोधिकारी अजीत पंचवाडकारान केलें. I have very high respect for public and there can be no occasion when I show disrespect towards public. No way, because we are called public servants. So बाकीच्या लोकांक कोणाकय विचार म्हज्या ऑफिसान कोण येता आनी कशें एप्रोचान येता. पेडणेच्यान आमचो खबराकार विनोद मेथर. I लिगाच्या 12व्या रावंडांत बुधवारा फातोड्ड्यां जाल्ले मॅचीन चर्चिल ब्रदर्सान स्पोर्टिंग क्लब दी गोवाचेर 5 गोल पेटले. स्पोर्टिंगाक एकूय गोल मारपाक जमलो ना. दुसरे वटयां बंगळुरांत धेंपोन एचएलाक 3-0 गोलांनी मारले. हाका लागून चर्चिल आनी धेंपोन I लिगांत आपापल्यो सुवाती सांबाळ्ळ्यात. बुधवारा फातोड्ड्यां जाल्ल्या चर्चिल आर्ट स्पोर्टिंग मॅचीत चर्चिल ब्रदर्स लोकांचे आवडटे आशिल्ले. एनडी ओपारान चर्चिलाची मॅच गाजयली. ओपारान सारकी टायमार गोलांची हॅट्रीक केली. बिनेश बालनान 2 गोल मारून 5-0 मेरेन निकाल पावयलो. Today Dempo 1-3-0. Still they are on the top. No, no. I one goal, 1 point difference. But no, this is no problem. Problem is still play well. This is very important. Still win the games. Still play very well. This is very important because of the next game and the first round. After you have one round more. The championship is too far. Scared about the East Bengal, Mohan Bagan. So one full round is left. Exactly. So there's long time to go. Long time to go. Long time. You see, 4 weeks ago, 7 points behind the Dempo. Now 1 point only. Need care, need calm, need still this job. This is very important. बंगळुराक जाल्ल्या मॅचीत I league टेबलांत सगळ्यांत वयल्या सुवातीर आशिल्ल्या धेंपो स्पोर्ट्स क्लबान सगळ्यांत सकयल्या सुवातीर आशिल्ल्या एचएएल पंगडाक 3-0 गोलांनी मारले. नायजेरियाच्या रेंटी मार्टिन्सान 2 गोल मारले. क्लायमॅक्स लॉरेन्सान 1 मारलो. I league टेबलाच्या पयल्या सुवातीरच धेंपो तांच्या नव्या वर्सांत वतले. ब्युरो वांगडा फातोड्डेच्यान आमचो खबरांकार समीर भट. आनी आतां गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतले नातलांचे तरतरेचे गोठे पळयत हें खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार. Christmas time, time to share.